हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलया. आमच्या गोंया खातीर तो पेडण्याचो आमदार म्हणटा की सगळ्या घरांनी एक एक जॉब दिवपाकूच जावो म्हणा, आणि आपूण जॉब दितलो म्हणटा तो हो छाती फुडें काढून. अरे सायबा, 4.5 वर्सां जाली, खंय आसलो तूं? खंय आसलो? ती गिफ्टां घेतालो, कार गिफ्ट घेतालो. कितें रे, 4.5 वर्सां तुमी पयशे मेजले मरे. 4.5 वर्सां आमचे कितले लोक आतां मदीं कोरोनाच्या हेतून गेले ते सुद्दां खबर आसा तुका. आणि तू आता येता आणि त्या पेडणेकरांक, आमच्या पेडणेच्या लोकांक तू सांगता की एका एका घरान एक एक जॉब दितले म्हणून. कसो दितले तो म्हाका सांग. तू म्हाका सांग, कसो दितले तू? तुझे कडे काय पर्याय आहा तो म्हाका सांग. पहिली पर्याय सांग म्हाका. पहिली तू जॉब कसो दितले तो? त्या मोपा एअरपोर्टाचेर तू आमकां सांगतय जॉब दितलो म्हणून? हा, अरे मी तुका सांगतय, आतांच मी तुका सांगतय, थंयसर तो ऑलरेडी तो मोपा एअरपोर्ट कोण घेतलो तो पयली खबर ना. लास्टाक तो अदानी येवन पडटलो थंयसर आडवो. अदानी येवन पडटलो. आनी हय, आतां ज्या पद्दतीन वास्कोन आमच्या अदानी आहा न्हू, हय सगळे भायले कामांक आसत, गोंयकार कोण ना, सगळे भायले कामांक आसत. आनी मी तुमकां 110% सांगतय, तुमी गोंयकारांक थंय जॉब दिवंक पावचेच ना म्हणून. माझा उतार बरोवन थंय तू दिवंक सुद्दां पावचें ना. आनी दिवंक सोड रे, 6 महिने उरल्या. आतां पेडणेकारांक मरे तुमी नाकात, तुमी नाकात. जे तुमी 12 जाण आनी तुमी 2 जाण तुमी जे गेल्लेले न्हू, ते आमकां गोंयकारांक कोणाकूच तुमी नाका. आयज आयज म्हाका एक सांग, पेडण्यान तूं काय केलय? काय केलय तां म्हाका सांग. रस्ते सारके आसात? रस्ते सारके आहात? उदीक सारकें मेळटा तेंकां? उदीक सारकें मेळटा? आं, सगळ्याची पाड घालून सोडले मरे. आं, लोक बेकार कितले आसात ते खबर आहा तुका? आनी आतां तूं सांगतय 4.5 वर्सां जाली आनी की जॉब दितले म्हणान. आं, बरां आहा मरे तुजां. आं, अरे पेडणेकारांनी तुका मडगांवसून हाडून पेडण्यान तुका आमदार केलो. मडगांवसून हाडून तुका आमदार केलो. ता तरी एक रीण फेडूंक जाय आसला तूं पेडणेकारांचा. कितले जॉब क्रिएट केले तूं आनी आतां सांगतय तो 4.5 वर्सां जॉब दितले म्हणान. तो स्टेडियम बांदलाय तो सांगू नाका, तो पयली प्रपोज जाल्लो. आनी आतां ते 6 महिने आहा ती थंयसर येवन ते नाचे करून लोकांक डॅव्हलपमेंटाची हे करून आनी मिटींगे घेवन सांगू नाका की हे करतले आनी ता करतले म्हणून. मोपा एअरपोर्टाचेर मरे पेडणेकारांक बऱ्यांतले बरें काम मेळटले आसले आनी बऱ्यांतलो बिझनस मेळटलो आसलो. ट्रकवाल्यांक सुद्दां सतयलय तूं. तूं ट्रकवाल्यांक सुद्दां सतयलय. थंय ट्रिपींग मरे जो रेट मेळूंक जाय आसलो तो सुद्दां रेट मेळूंक ना तुमच्या खातीर. तूं कॉन्ट्रॅक्टाक घेतले थंयसर, मॅक्झिमम कॉन्ट्रॅक्टर तू घेतले थंयसर. आनी तू कॉन्ट्रॅक्टर घेवन ते लोकांक काम थंय काम मेळूंक ना सारक्या. तुमी थंयसर बार्गेन केल्या तांणी. हां, अरे म्हाका एक मारामारी जो आनी हाणामारीचो रेट मरे. तेवटेन महाराष्ट्रांतले वाले ते झगडटात थंय रेटी, हेवटेन आमचे गोंयकार झगडटात थंय रेटी. खडी येता थंयसून महाराष्ट्रासून म्हणटकूच गोंयकारांक तुका तकली सकयल घालचीच पडली आनी आमकां तकली सकयल घालूंक लायले तूं. मदीं तो मागीर स्ट्रायक कितें जालो तो गाडयेवाल्यांचो, ट्रकवाल्यांचो, पेडणेकारांचे, चडशे पेडणेकारांचे गाडी आसत. काम दिलें तेंकां तूं आनी तूं सांगतले जॉब, तूं सांगता आतां जॉब दितले म्हणान. आमकां पांयां पडटा ह्या फावटी. तूं इलेक्शनाकूच रावा नाका. आमी आमचा कायदा बघतो, आमी आमचा कायदा बघतो. आनी आमकां ह्या फावटी पेडण्याचो लोकल मनीस हो, आमकां लोकल मनीस हो, आमकां बाबू नाका ह्या फावटी. तुजी ती एटिट्यूड आहा न्हू ती तुजे कडेन दवर. आपूण हे आपूण ते छाती अशी काडटाय ती आमकां दाखोव नाका रे बाबा. तुज्या पांयां पडटय, तूं घरा बस ह्या फावटी. वयूय जाला तुजा आतां, तुजे कडेन जायना आतां, तुजे कडेन ही सत्ता सांबाळूंक जायना. हेवटेनसून तेवटेन येता ते बेड्यो उडके मारल्यात न्हू तुमी. खूब जालां गोंयचा निसाणटाण जालात आतां. आनी फुडें आनी काय उरलां सांडलां आतां काबार करपाक सांगा. हां, तूं एक शब्द काडी न्हय मरे. ते डेल्टा करपाक थंयसर तेंच्यानी आतां परमिशन दिलां थंय कसिनो घालपाक, वॉटर पार्क घालपाक. म्हटल्यार हिरवेगार पेडणे आहा न्हू काय, तर तूं सगळ्या काबार करूं म्हटलं. मी सांगतय तुका, म्हाका स्वप्न पडलां. आई भगवतीन सांगला ह्या फावटी आमकां बाबू नाका म्हणा. फिनिश, आयला पयला काय नाका. ह्या फावटी आमकां कोणी लोकल बरो जावो जो आमच्या पेडणेच्या गांवांतलो आसा जो कित्याक. आनी जो जेका ज्याच्या घरा कडेन झगडांक तरी मेळटाला रे बाबू, झगडांक तरी मेळटाला. ह्या फावटी आमकां तूं नाका, पांयां पडटा तुज्या. काय तूं केलं तर बरा केलं, देव बरा करू तुजा. कित्याक तूं म्हणटले तूं कोण म्हाका सांगपाक? मी ह्या गोंयचो नागरीक आनी म्हाका हक्क आहा तुका सांगपाक. मी त्या रस्त्यांचेर ट्रॅव्हल करतय तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी बघतय मी काय चल्ला आतां थंयसर. मागता पेडणेकारां कडेन ह्या फावटी असले जे लोक आहात जेंच्यानी आपल्या स्वार्था खातीर सत्ता यूज केल्या तेंकां निवडून हाडपाचे न्हू, हेंकां घरा कडेन बसोवपाची पाळी येयल्या. कित्याक हे सगळे जबाबदार आहा आमचे गोंयचे निसाणटाण जावपाक, हे कारणीभूत सगळे. मागता गोंयकारां कडेन आपल्या हक्का खातीर झगडा. हे हेंच्या फाटल्यान आमी पिशे खाय नाचे नाका. हेंच्या फाटल्यान पिशे खाय नाचप म्हटल्यार बेकारी. कितें आपल्या हक्का खातीर झगडले, हेंकां सांगा आमकां जॉब मेळना, आमच्या कॉन्स्टिट्युशन पांय ठेवू नाका म्हणून. आयज टायम येयला आपल्या हक्का खातीर झगडपाचो, नाल्यार आमचे पर्यावरण बिर्यावरण काबार करून सोडटले. आमची लिटरसी